गाइज गुड मॉर्निंग. सगळीं कशी आहे तुम्ही? आहे न्हू बरी? आमी आहे सगळीं बरी. हेचो बाप गेले स्कॉला आद्दाले 10 सकाळ 8:30 कशी 8 उठलोली. आमी बाबा रेडी करून बाबा गेलो 9 स्कॉला आनी हांव बेश्टे आड पडलोलें. ते बॅक बोनू सारको सपोर्ट करना दोतोरागेर चिंत्ताले. पूण आतां पाप मारला काल. सो पाप मारला तेन्ना म्हाका बरें दिसलें, अशें बरें फील जालें, बरें जात कशें. म्हणल्यार आतां पेन ना म्हाका. म्हणल्यार आयज मातशें हें कर, म्हाका मी टायम कशें गेलो. बेश्टे सोफाचेर आड पडलें, मोबायलार चोयतालें, हें करतालें. इतले दिसाचे मेसेजीस जालो वॉट्सॅपाचेर, कोणाक रिप्लाय करूंक नाहलो, टायम मेळनाहलो रिप्लाय बी करपाक. सगळे मेसेज बी रिप्लाय केल्यो, सगळें केलें. आनी आतां म्हणलें तोंड धुवपा वयतलें. विशाणी बी काडलें, सगळें केलें आनी तोंड धुवपा वयता. तेजे पयलीं मोटू दाखयता. मोटू बोला म्हाजी बुगली. कोण ना आयकलें हा डॅडी बाय सरलो हा. मामी दोगांय नोयेनाक गेले ती पिला. बाबा इस्कॉला पावयतली आनी मागीर नोयेना वयता ती. आनी मोटू म्हाजे फुडें बोला. म्हण ते म्हाका कितें जाता, हांव कित्याक अशें आड पडला कित्याक चोवना न्हू म्हाका आड पडटा ते. तेणे तरी चोर इस्कॉलाक गेलो बाबा, मागीर काम करूं, शूट करप ना जाल्यार निकोल काम करप चालू. रेस्ट हांव घेयना. पूण हांवें मातशें घेयलो 1 hour घेयलो मी टायम कसो. सो ते म्हाका चोयता कितें जालें तें. मोट्यो चोय हा शीत कर. सो ते म्हाका चोयता दिसता. आतां येवन हात लायता, कितें जालें, कित्याक तूं अशें न्हिदलोलें हा, अशें जालें तेका. सो आतां वयता, वचून शिकलें चोय. सो आतां वयता, तोंड धुता, मागीर च्या पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आयचो डे तुमकडेन शेअर करतलें. पिंपल येयले पत्तनी दुखता. म्हणल्यार पिंपल अशें म्हाका प्रॉब्लम ना, अशी पुयो येयल्यार दुखता. त्यो पुयो येयल्यार दुखता न्हू, तेन्ना म्हाका त्रास जाता, दुखता ती म्हाका. सो चोवया कशें कितें तें, मागीर मेळटा. हांवें आतां स्कीन केअर बी केलें, तोंड बी धुलें आनी आतां हांव च्या पिता. सो आयज च्यायेक कितें आहा तें दाखयता तुमकां. रेड कोडी मासाची आनी पाव तें गरम केलें, घी घालून भाजलें. हांव च्या पिता. हें मागीर म्हाका एडीट करपा जाय. नको आयज ग्लॅम कल्चराचे ब्लॉग वयतलो काय ना तें खबर ना, कित्याक एडीट करपा साप मन ना, मिस्टेक जाता मागीर एडिटींगाक. तेका लागून चोयता कशें कितें तें. पयलीं च्या पिता आनी मागीर मेळटा. ओके गायज, हेचो तुमकां हेचो आत मेळटा. मम्मी पापा वेलकम. सो कोणागेर फंक्शन आहा आयज आमगे नेबरागे. सो तेणी स्पेशली फोन मारलेलो की दोगांय योय म्हणून, मामी डॅडी दोगांयकूय. सो ती गेले. हांव आनी बाबा आहा. आनी बाबा आयज इस्कॉलान बरो जालें दिसता. तेका हांवें इस्कॉला धाडलेलो कित्याक कुकींग क्लासीस हाय कशी दिसली म्हाका आयज. कित्याक काल ना रे बाबा, ती काल भुरग्यांचे न्हू फोटोज येयलोले. सो म्हाका दिसलें आयजू 3 दीस कितें सांगलो तेणी आहा म्हणून. म्हाका सारकें उगडास नाहलो, धाडलो तेका तसो. म्हाका दिसलोलें की आयज धाडनाका असो जालो मनान. मागीर हांवें धाडलें तें कास्ती म्हणून इस्कॉलान वचना जालें. खंय आपूण न्हिदलो खंय इस्कॉलान म्हाका सांगलें तेणें. मागीर हांवें फोन मेसेज घायले गेली. तें जाल्यार वय जिवा बरो नाहलोलें म्हणून खंय. मागीर तसो आपणें मातसो आड पडलो तेंगे इस्कॉलान न्हू, जिवा बरो बी ना जाल्यार आड पडो मेळटा भुरग्यांक. न्हू क्यूट धाकटी बेड्स आहाय इस्कॉलान तेगे क्लासून. ना रे बाबा, ती पप्पा येयल्या पर्यंत दितलो. क्यूट धाकटी बेड आहाय. म्हणल्यार धाकटी न्हू, ते भुरगीं हिंगे क्लासीची, तेंगे क्लासीन न्हू ती बाबा. सो ते एक जालें. ते एकान आतां मागीर ब्लॉग चोयता. गेलो ब्लॉग चोयताले प्रोडक्ट्साचो रिव्यू. तेच हांवें तुमकां सांगलो न्हू की हांव टोनर म्हाका पयलींचो आहा तो काबार करता नेव मागीर दाखयता म्हणून. सो तुमकां दाखोवंक पावोंक ना. सो हो टोनर ओके. अजून सिलूच आहा तो पॅकूच आहा तो. हेचो कापोतूच काडूं ना तेगेली हो. आनी हो मागीर पयलींचो, हो मागीर पयलींचो. हो काबार जाल्या उपरांत तो यूज करता. ओके गिवन तो दाखयलो आयज फायनली. सो फायनली हांवें शूट केलो तो. हांवें जाल्यार हांव दाखयता मागीर इसरोतालें. सो आयज फायनल म्हळ्यार दाखयतलें. कित्याक दाखयता म्हणलो आनी दाखोवना अशें जालें न्हू, तेका लागून. आनी हांव जेयलें. हांवें केलो सॉसेजीस आनी फ्रायड रायस आहलो कालचो. सो तो गरम केलो आनी खायलो. चिकू काय येता तेन्ना डॅडी कोणसून कितें बगर घेवन येयलोलो. तुमकां सायडीकूय शॉप आहा न्हू, थिंगसून बगर हाडला. बगर खायला हेटा. आनी ती येवना जाल्यार म्हाका एक सायडीच्यान न्हू झेम येता सारकी.
काशीर असो ना सामकी बेणूय दुखता सारकी चोयता मागीर मेळटा तुमकां ओके. सो गायज कालच्या व्लॉगाचे एंड आयज घेता हांव. काल हांवें कांय शूट करूं ना, बॅक पेन चड जावपा लागलो. इवनिंग म्हणल्यार म्हाका बॅक पेन चड जावंक लागलो. सो तेका लागून हांवें कांय शूट करूं ना. सिंपल व्लॉग हा 5 मिनटाचो. कितें तुमकां बोर दिसलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट. मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय गायज.